आम्ही आता काम करपाक लागल्यार खंय साळा डॅमा सकयल गार्डन आसा, बॉटनिकल गार्डन, थंय आतां आमी काम करता. आनी इतलीं वर्सां आमी आतां काम करता, 20 वर्सां जालीं, 25 जावपा येयले सद्या आतां. तेन्ना आतां आमी कित्या लागून प्रेस घेवपाक पडलो, एक कारण म्हणल्यार हे आतां आमचे फाटल्यान लेबर आसलेले, म्हणल्यार तांकां आतां 10-15 तांकां वर्सां जालीं. ताका लागून तेंगे TSL केले आनी आमकां तशेंच TSL करून तशेंच दवरले. ना आमगे कोणी कांय लक्षांत घेतलं ना, कांय केलें ना. मागीर दुसरी म्हणल्यार तांकां पेमेंट आतां आमी पयलीं जावन 25 वर्सां जावन आतां तेंगेले आतां 15 वर्सांचे तांकां 20,000 25,000 पगार घेता. नाल्यार आमी इतली 25 वर्सां काडून कितें फायदा? कांयच फायदो ना. अशें म्हणून आमकां ते एका प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमकां ते आतां ओपन करूंक पडलें. जायना जाल्यार सोंसपाक रक्ताक उदक गेलें आमी सामकें काम करता करता. म्हणटना हें आतां आमकां स्टेप घेवपाक पडलो आनी हे सरकारान आमकां कितें तरी बरें करचें आमचें. आमचेर आयज खूब सॅलरी लागून आमचें खूब हें जालें. तेन्ना आमी एक CMा एक विचारपाक सोदता की ते आमची कितें जे आमी तुज्या ती फायल पावयली पळय GFDC, ती आमची फायल मातशी आमची कितें तरी तुवें हें आमची करचें सॅलरीचें पर मंथ. आनी आमचो जो स्टाफ आसा तो आमचो सगळो पयशे दवरून काणकोणचे दवरून ते सगळे येयल्ले आसा आमी सांग्यान दवरून. तेन्ना आमी सगळे एकठांय जावन आमी ती मातशी CMा कडेन एक आमी एक प्रपोजल घातलो पळय आमी, तो आमगे मातसो CMा प्रपोजल आमगे पास करून घेवचो. आनी एक डिमांड आसा की ते आमी आतां 25-26 वर्सां जाले आमी काम केल्लें आसा. जेन्ना आमकां पर डे आमकां पगार येता, आमकां 2012-13 आमकां TSL जाल्ले, तेन्ना आमकां पर डे पगार घालता, आमकां मंथली म्हूण तो पगार घालना. आनी एक म्हणल्यार आमचें अशें की आयज जे कोण TSL जाले पळय तांकां आतां मंथली पगार केला आनी आमकां पर डे पगार दवरिला. जेन्ना आमगे CMा एक रिक्वेस्ट करता की ते आमची मातशी फायल मातशी आमची पास कर आनी मातशें आमचो प्रपोजल जो घातलो आसता तो मातसो आमचो हें कर.